Good morning, brothers and sisters. Let us come before the Lord, give Him thanks for today. Heavenly Father, we give you thanks, Lord, for giving us another day. Thank you, Lord, for enabling us to gather together to celebrate the birthday of Christian. We pray, Father, that you would lead him, guide him, direct him, his paths and his ways. We thank you, Lord, for this occasion where we have gathered together to celebrate his birthday, O Father. And we pray, Lord, for the family and that you would guide them in all their ways, enable them to make right choices and right decisions concerning Christian, Lord, as the days move forward. We thank you, Lord, for bringing us safely. We also commit this time into your loving hands, Lord. Help us to celebrate with joy and thanksgiving. Pray, Lord, for the word that will be shared today by Brother Avito. Give him wisdom, Lord, as he teaches us and speaks to us your word. Open our hearts and our minds, Lord, to receive your word and to apply it in our lives. We commit this time, Lord, into your loving hands. In Jesus' most precious name we pray. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. जेजू कारगा जेजू कारगा. कशी आहात सगळी? होय ब्रदर. तर सगळ्यांक तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नावान माय मोगाचो येवकार. थँक्यू ब्रदर. आयज जायत्या दिसांनी हांव ह्या पुलपिटार रावन देवाचे उतर परगटूंक येयला. कित्याक जायतो तेंप आदी आमी देवाचे उतर परगट्टले, पूण अकस्मात आमी परगटपाचें बंद केलें कांय कारणांक लागून. ते मागीर तुमकां कळोन येतलें. तर आयज आमी पयले सुवातेर जें हांव आयज परगट्टां ते तुमी जायते फावटी आयकलां. एक म्हणल्यार आमचो भाव रॉडनीन तें शेअर केलां तुमकां. तेजे उपरांत आमचो रॉडनीन तें इंग्लीश भाशेन केलां. उपरांत सर्वेश भावान आमच्या हिंदी भाशेन, जी कोण हिंदी आयकतात तांकां. पूण जायते फावटी अशें घडटा, थोडे आमची भाव भयणां जांकां हिंदी आनी इंग्लीश कळना, तांकां आमी गोंयांत चडशीं कोंकणी भास ही आमची मायभास, तर कोंकणीन आयकोंक तांकां आवडटा. म्हणटकच आयज आमी चिंतलां हे कोंकणी जे आयकतात तांच्या पासत हे कोंकणीन घेवंक. पूण जे कोणें आयकलां ती परतून परतून आयकोंक घडयेक तांकां बेजार कहो दिसता. पूण ना, देवाचें उतर रोमकाराची चीट 10वो आवेसवर 17वी वळ अशें म्हणटा. म्हणटोच क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर जेन्ना तूं देवाचो संदेश परतून परतून तुज्या कानार सादवता, परतून परतून तूं आयकताय, तेन्ना तुजो भावार्थ वाडटा. तर आयज आमी हें देवाचें उतर आयकोन आयकोन जो कोणें पयलें आयकलां, दुसरे फावट आयकता वा तिसरे फावट आयकता, तांचो भावार्थ वाडटलो दुबावच ना, कित्याक देवाचें उतर सांगता. तर आयज आमी विशय घेता. विशय आमचो आयज हो आहा, आमी हांगा बरयला, क्रिस्ती धर्मान पवित्र स्नान गरजेचें क्वेश्चन मार्क. तर हांव तुमकां प्रश्न करता, क्रिस्ती धर्मान पवित्र स्नान गरजेचें? तुमी जबाब दिवंक जाय. आयज सोत गमले उपरांत गरजेची न्हू, पूण जरी सोत म्हणजे क्रिस्ताचो मिनिस्ट्री ना जाल्यार बरें, ह्या भावान आमकां सांगलें, जरी तर तूं सोत तुका पुराय सोत, अर्दें सोत न्हू, पुरें सोत तुका कळीत जाला जाल्यार तें गरजेचें न्हय. पूण जरी तर तुका अर्दें सोत तूं जाणाय जाल्यार तें तुका गरजेचें. तुमी कितें म्हणटात? ह्या भावा भारी आहात तुमी? कित्याक ह्या भावानूय तेंच केल्लें. आमकां तेणेन पवित्र स्नान दिल्लें आनी आयज तो तेका पुराय सोत कवला म्हणून तेणेन हो जबाब दिला. आमेन. तर आमी पळोवया जेजू क्रिस्ताची खबर. जेन्ना जेजू क्रिस्त हे भुंयचेर जियेतालो, ताजी मिनिस्ट्री, ताजें कार्य, तेणें कितें सांगलें आपल्या शिसांक,
जेजून 12 शीस विचून काढलेले आणि 12 शिसांक ताणें एक शिकवण दिल्ली. पयले सुवातेर जेजू क्रिस्तान बागयो जो बातिस्ताच्या हातींतल्यान पयस स्नान घेतलेलें आणि उपरांत हीच खबर ताणें आपल्या 12 शिसांक शिकयल्ली आणि ताणें सांगलेलें आमकां तें वाचूंक मेवता मातयाचें शुवर्तमान 28:19-20. म्हणटोच वचून सगळ्या राष्ट्रांक मोजे शीस करात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां स्नान दियात. व्हडवीस आनी हांवें तुमकां दिल्यात त्यो सगल्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात आनी जाणो जायात सदांच सदांच हो काळान युगाचे सोपाडणे पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. तर जेजून आपल्या शिसांक शिकवण दिल्ली आणि सांगलेले सगळे संवसाराक वचात, आपले शुभ वर्तमान परगट करात आणि बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दियात. कित्याक हें अशें केलेलें जेजून? कारण जेजू गलेशियन 4:4 and 5 आमकां मेवता. आमी वाचुया गलेस्करांची चीट 4 अवेस्वर 4 आणि 5 ओळ. पूण नेमलोलो काळ भरलो तेन्ना देवान आपल्या पुताक धाडलो. हो पूत एके बायले थाव जल्मून आयलो आनी समूर्तीक काल तो जियेलो. समूर्ती ओड 5 समूर्ती काल जियेतलांक सुटका घेवन दिवच्याक खातीर आनी आमकां देवाची आपणालेली भुरगीं करचे पासत देवान ताका धाडलो. तर हो जेजू देवाचो पूत मनीसतान ह्या संवसारान आयलो आणि जे समूर्ती खाल जियेताले, जे कायदे ते पाळटाले, ते कायदे खाला तो जियेलो आणि समूर्ती खाल येवन हे सगळें ताका पाळचें पडलें. कित्याक जे मनीस समूर्ती खाल आहले तांकां सुटका दिवच्याक आणि बापा सोशी हाडच्याक. तर आयज आमी पळोवया जेन्ना आमी पवित्र स्नान घेता हातून कितें मेवता. हे पवित्र स्नान कसलें? तर हे पवित्र स्नानान आमची पातकां भोगसता काय? ना. या पवित्र स्नानान कितें जाता? हे पवित्र स्नान फकत आमच्या मन बदलता आणि एका सोरेस्पराची विश्वासून त्याचे उतरा करून चलता. पूण पवित्र स्नान जेन्ना आमी घेता बॅप्टायजाक तेन्ना आमी एक परतोता जेजूचे आमी एक चिन्ह शे सायन शे की आमी त्याच्या फटाफट आतां सदांकाल आमी देवाक एक आमी आमचो हें दिला दाखलो दिला की पवित्र स्नान घेवन पवित्र स्नानान आमकां सोडवून मेवना ना आमकां आमची पातकां भोगसा. बरें. सायन ह्या भावान सांगले की पवित्र स्नानान आमची पातकां भोगसना, पूण हे पवित्र स्नानान जिवीत बदलप. जे तू जिवीत जियेताय त्या जिविताक पाठ करून तुझे मन बदलताय आणि दुसरी चाल दवरताय. तर ह्या पवित्र स्नानान फकत तुझे जिवीत बदलप जाता, मन बदलप. हितून पातकाचे भोगसणे मेळना. आमेन. आणि हे सगळे केन्ना जालेले? जेजू खुर्सार मरच्या पयलीं. तर आता आमी पळोवया हिब्रू 13:8 हिब्रू 13:8. हिब्रू 13:8 जेजू क्रिस्त कधीच केन्नाच बदलना. काल आयज आनी सदांकाळ तो तोच. तर हांगा आमकां मेवता हो जेजू जो आसा तो काल आयज आनी सदांकाळ तोच, तो बदलना. पूण जायते फावटी मनीस आमी बदलता. म्हाका उगडास येता एका म्हज्या इश्टाचो. जेन्ना तो एका आकांताक सांपडलेलो, तेजी सांगातीन ह्या संवसाराक अवतरली, तो सदांच जेजूचेर शीण करी आनी म्हाका सदांच तो फोनार सांगतालो जेजू काल आयज सदांकाळ तोच. जाल्यार जेजू कित्याक म्हजे घरकान्नी सगळे ही मिलाप करून दाखयना? जशे परे जेजून लाजाराक फोंडांतलो भायर काडलो, आयज म्हजे घरकान्नींक कित्याक तो जिवीत दिना आनी जितो करिना?
तो हो स्क्रिप्चर घेतालो आणि सदांच तो पोतून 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 म्हाका तो जेजू लागीं झुजतालो, जेजूचेर शीण कोत्तालो. पूण आयज ताका तें कळोंक नासलें तें कित्याक घडना तें. कित्याक त्या काळार जेजू त्या मनशा वरवीं ती तो संदेश दितालो त्या सिट्युएशना प्रमाणे. पूण आयज आमी त्या काळान ना, आमी दुसऱ्या काळान आसा. आयज आमी पळयता हांगासर एक चार्ट घातला आमी. हे चार्ट आमकां सोंपेपणी सगळी शिकवण दिता. हे सुरवातेक सान हांगासर जेनेसिस टील रेवलेशन, उत्पत्ती ते प्रकाशनी, हे सगळी आख्खी बायबल हितून आसा. जरी तर तूं बारीकसाण पळयशी तुका हितून सगळी शिकवण मेळटा. ज्या काळार हे पयले टायमपास म्हणजे सोरोन गेलोलो काळ, हो आतांचो काळ आणि हो येवचो आहा तो काळ, तर त्या प्रमाणे देव आमकां शिकयता. जरी तर आमी एक उदाहरण घेत जाल्यार नोहाच्या काळार देवान बुट्टी धाडलेली आणि नोहाक सांगलेले तू एक तारू बांद. आणि नोहान थंय तारू बांदलें. पूण सगळो लोक नोहाची येवन फकाणां करीत. आणि जेन्ना नोहान तारू बांदले तेणें दर्या देगेक बांदूंक ना, वेळेर बांदूंक ना, पूण दोंगरार बांदले. आणि लोक येवन हेबाडा करी ह्या दोंगरार कितें हे तारू बांदलाय ते. पूण देवाची येवजण लोकांक खबर नासली. पूण आयज तोच देव बुट्टी येवपाची आसा जाल्यार आमकां तारू बांद म्हणचो ना. कित्याक आयज टॅक्नॉलॉजी इतली वाडल्या, आमकां तारवाची गरज ना, आमकां दुसरे ऑप्शन्स आहा. तर आयज आमी जाणा जावंक जाय त्या काळार देव त्या मनशा वरवीं तो संदेश आपले पोरचेक दिता. तर आयज आमी पळोवया फुडें जॉन 8:32. जुवांवाचे शुभवर्तमान 8:32. आनी तुमकां सोत कळोन येतले आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतले. तर पवित्र पुस्तक म्हणटा जेन्ना तुमकां सोत कळोन येतले ते सोत तुमकां स्वतंत्र करतले. आयज जायतो लोक आहा ह्या संवसारान, पूण तांकां स्वातंत्र्य मेळोंक ना. कित्याक? कारण तांकां पुरे सोत वळख मेळोंक ना, पुऱ्या सोताची वळख मेळोंक ना. तर हे सोत आमकां खूंय मेळटा. हे सोत आमकां मेळटा दुसरी तिमोथीची चीट 2:15 वळीन. दोन तिमोथी 2:15. आपल्या कामा पासत आपणाक लॉज भोगची पडना, पूण सोत सेवा ते पर्यंत करतले तसल्या वावरडे भाशेन जा, देवाक मानवलो मनीस जा, जो देवाचो स्वताचो उतर लॉजो नासतना सारखे दोशी करून हे सोत शिकय. तर आयज आमकां पवित्र पुस्तक कितें सांगता? जे उतर देवान दिलां ते दोशी करूंक जाय. जरी तर आमी दोशी करिना जाल्यार आमकां हे स्वताची वळख मेळना. जे परी देवान आमकां देव आमी म्हणला काल आयज सदांकाल तोच देव, आयजूय तोच देव आहा. पूण त्या वेळार तोच देव तो संदेश ते पोरजेक दिता त्या सिट्युएशना प्रमाणे. तर आयज आमी उतराची दोशी करपाची गरज आहा. तर आयज आमी हे उतर दोशी करून पळोवया कशे भाशेन आमकां सोत उगडावे जाता तें. तर आमी पळोवया आयज बागयोत पावलो बातीज दितालो, कित्या पासत दितालो तें. फिलिपिन्स 3:5. फिलिपिन्स 3:5. 8 दिसाचो आसतना म्हजी सुनोत केली. 8 दिसाचो आसतना म्हजी सुनोत केली. हांव जल्मान इस्रायलाचो राष्ट्राचो, बेंजामिनाच्या कुलाचो, हिब्रेवंत जल्मलोलो, हिब्रेव समूर्त पाळचे बाबतींत हांव एक फारीज. तर
ना 5 ना. तर बागयोत पावलो कितें म्हणटा, हांव एक हिब्रुवांतलो हिब्रू, इस्रायल पोरजेचो, बेंजामीनच्या कुळाचो, तो जावन आसला एक नंबर फारिजियो, सगळे कायदे रिती तो पाळटालो. कसलोच कायदो पाळिनासतना तो रावन आसलो, कित्याक नंबर 1 तो आहलो, कित्याक तो गमालेल ताचेशीन तो शिकोण घेतालो. आनी जशे फारिजियो सगळे कायदे रिती पाळपाक एक वयल्या नंबरार आहले, तशेंच तो आपले सगळे कायदे पाळटालो. ह्याच पासत फुडें आमी वाचया एक्ट्स 22:3. इतिहास 22:3. हांव एक जुदियो सिलिसीच्या तारसूंत हांव जल्मलो, पूण ह्या शारांत हांव ह्यान व्हड जल्म आमच्या पुर्वजांची समूर्त गमायलेल्याचे पांयाशी हांव बारीकशेन शिकला. जशे तुमी सगळी आयज उर्बा दाखयतात, तशेंच हांवें सगळी उर्बेन देवाची सेवा केल्या. हांगासरूय तो म्हणटा, जशे परी म्हणटा आपूण गमालेल्या कडेन शिकला, तारसूस गांवांत जल्मला, सगळे कायदे रिती पाळूंक तो एकदम हुशार आहलो आनी त्या उमेदीन भरलेलो आसलो. म्हाका उगडास येता, जेन्ना आमी पयलेच पावटी बाप्तिस्म पवित्र स्नान दिलें आमकां, आमी तशेंच सगळे पाळटाले, जे लॉ आहले तितले आमी सारखे पाळटाले. पूण जेन्ना आमकां सत गमलें तेन्ना आमचें मन उक्तें जालें. आमेन. तर आयज आमी पळोवया गलेशियन्स 1:14 बागयोत पावलो कितें म्हणटा. गलेशियन्स 1:14. तशेंच जुदिवांचे राष्ट्र पाळूंक आनी म्हज्या पुर्वजांची करून दवरलेल्या चाली भोगतीन राखूंक म्हजी पिरांच्या बराबरोची जुदियो परस एकदम अदीक हांव उर्बेन भरलोलो. तर हांगासरूय बागयोत पावलो सांगता, आपली उर्बा तो दाखयता, देवाच्या उतराक कशे भाशेन पाळोवंक जाय. पूण हांगा कितें आसलें, स्वत नासलें, तो कायदे पाळटालो, लॉ, जे देवान आमकां हांगासर पावलूक सगळें उगडाबें जावंक नासलें. तर ही शिकोण फुडें व्हरपाक पावलो आतां आपल्या जिवितांत कितें कितें पावलां मारता तें पळोवया. दोन दुतांचो इतिहास 13वो आवेसवर 38 and 39. इतिहास 13 बोर्ड 38-39. एक्ट्स 13:38. तर म्हज्या भावा भयणीनो, जेजू वरवीं तुमकां पातकांची बोगसणे परगट जाता म्हूण तुमी जाणो जायात. मोजेसाचे समूर्त वरवीं त्या सगळ्या पातकांची बोगसणे तुमच्या जोडूंक जाले ना. वड 39. पूण आतां ताचेर भावार दवरतात ती सगळी देवाक मानवलेली जातात. तर मोजेसान तांकां एक सुमूर्त दिल्ली आनी हे सुमूर्तीन तांकां सोडवण फावो जायनासली. पूण जेजू क्रिस्ता वरवीं तांकां सोडवण फावो म्हणून बागयोत पावलो तांकां शिकयता. फुडें आमी पळोवया एक्ट्स 26-28. इतिहास 18. इतिहास 18 वड 18. एक्ट्स 26:18. इतिहास 26 वड 18. काळोखांतली भायर सोडून ती उजवाड येवच्या आनी सैतानाच्या राज्यांतल्यान सुटोन देवाशी परतून येवच्या म्हूण तांचे दोळे उगडूंक हांव तुका धाडलां. मुजेर भावार दवरून की ती आपल्या पातकाचे बोगसणे जोडटली आनी भक्तांचे दायज भोगूंक पावतली. तर बागयोत पावलो जेजू ताका धाडटा ही शिकोण दिवंक. जोरी तर म्हणटात जेजू, जोरी तर हो संदेश तूं तांकां पाठयशी आनी ती तो संदेश स्विकार करीत जाल्यार ती
बोगसणे फावो तांकां जातली. आमेन. तर आयज आमी पळोवया 1 कोरिंथियन 9:20 भाग्यवंत पावलो कसले कार्य करता हो संदेश तेंच्या मुखार पावोवपाक, कित्याक ती सगळी जुदेव लोक. 1 कोरिंथियन्स 9:20 जुदेवांक जोडून घेवच्या खातीर जुदेव सोडी हांव जुदेव कसो वागलो समोरतीची. एक मिनिट भाग्यवंत पावलो जेन्ना जुदेव आशिन वयता, कित्याक जुदेव ताचीच एक फामील व्हरता, तेका जाय आसता पयले सुवातेर जुदेवांकूय सुटका मेळच्याक. आनी तेन्ना तो जुदेव आशिन वयता जाल्यार तो पयलो तेका स्विकार करचे ना म्हणून तो जुदेवा भाशेन जुदेव कसो वागता. जुदेव भाशेन जायना तो, पूण वागता. जायते फावटी आमकां दुसऱ्या आमच्या भाव भयण सवे आमचो संदेश पावूंक जाय जाल्यार आमी वागचें पडटा. आमच्या मदें एकलो भाव आसा रॉडनी, तो आतां जांकां सोत कमोंक ना तांकां कातोलीक लोकांक तो तेंच्या भाशेन वागता तो आनी आपलो संदेश देवाचो संदेश पावयता. ही एक चाल आसली. फुडें समोरतीची आदीन आसलोल्यांक जोडून घेवचे खातीर जरूय हांव समोरतीच्या आदीनपणांत ना, तरूय समोरतीची आदी आसलोली परी हांव वागलो. आमी सगळीं आतां समोर्त पाळी ना, कित्याक आमी समोर्ती खाला ना, आमी जेजूच्या भितर आसा. पूण आमकां जरी तर समोर्ती खाला आसलेल्या मनशांक हो संदेश पावयतलो जाल्यार आमकां वागचें पडटा, तांच्या भाशेन जावची पडटा. पूण आमी तांची चाल स्विकारिना, आमी फकत एक्टिंग करता, एक चाल आमची. तर हो संदेश पावोवपाक भाग्यवंत पावलो हें कार्य करतालो. तर उपरांत कितें घडटा तें आमी पळोवया. 2 दुताचो इतिहास 16 14 आनी 15 वळीन. इतिहास 16:14 आणि 15. ताचे मोदे लिदिया नावाची देवाक घुसपी एक बायल आमकां आयकतली. ती तियातिरा नगरांतली आसली आनी थंय जामल्या रोगांच्या लुकटाचो धोंडो करताली. पावलू सांगतालो ती आयकूंक सोमियान तिचे काळीज उगडले. 15. तिका आनी तिच्या कुटुंब पवित्र स्नान दिले उपरांत तिने आमचे लागीं अशें मागले, हांव कुरपेन हांव खरेपणी सोमयाचेर भावार्थ ठेवता म्हूण तुमी मानून घेतल्या जाल्यार आमगेर रावंक यात आनी आमी वचूंकूच जाय म्हूण तिणे नेट केलो. तर जेन्ना भाग्यवंत पावलो ही शिकवण शिकयतालो, थिंगासर एकटी बायल आसली लिडिया नावाची, आनी ती एकदम भक्तिवंत बायल आसली. आनी जेन्ना हो संदेश तिच्या कानार पडटा, ती आपले मन उक्तें करता, काळीज उक्तें करता आनी हो संदेश स्विकार करता. आनी जेन्ना हो संदेश स्विकार करता, ती भाग्यवंत पावलो तिका पवित्र स्नान दिता. आनी जेन्ना पवित्र स्नान दिल्या उपरांत ती आपल्याक इतली खुशालकायेन भोगता की भाग्यवंत पावलोक आपल्यागेर आमंत्रण करता येवन रावपाक. तर आयज फुडें आमी पळोवया एक्ट्स चॅप्टर 18 वर्स 7 and 8 कितें म्हणटा तें. इतिहास 18:7 आणि 8. थंयसरलो भायर सरून तो तिकूस जुस्तीस म्हणलोल्या कोण एकल्यागेर गेलो. हो देवाक भोसतालो आनी ताचे घर देवस्थाना लागीं आसले. 8. क्रिस्पान देवस्थानाच्या व्हडल्या आनी ताच्या वडिलान आनी ताच्या खाल्या कुटुंबान सोमियाचेर भावार्थ दवरतलो. कोरिंथकारांच्या जायते जाणांनी पावलूचो आयकोन भावार्थ दवरलो आनी पवित्र स्नान घेतले. तर कोरिंथ गांवांत भाग्यवंत पावलो जेन्ना संदेश प्रचार करतालो, क्रिस्पूस नावाचो एक मनीस आसलो. तो देवस्थानाची थंय लागींच रावतालो आनी भक्तिवंत मनीस जावन आसलो तो. तर हाणें देवाचे संदेश मानून घेतलो आनी भाग्यवंत पावलोन ताकाय पवित्र स्नान दिलें. आतां आमी वाचूया दोमदूताचो इतिहास 21 21 ते 24 वळ.
3:21. Acts 21, Acts 3:21. Acts 3. Acts 21 verse 21 till 24. Verse 21. Yeah. विदेशी मोदे जियेतल्या सगळ्या जुदेवांनी मोजेसाक सोडून दिवचो म्हणजे आपल्या पुतांची सुनोत करची न्हय आनी जुदेवांच्यो चाली रिती पाळच्यो न्हय अशें तूं शिकयताय म्हूण तांणी तुजे विशीं आयकलां. एक मिनिट. जेन्ना भाग्यवंत पावलो ह्यो संदेश दितालो तो तांच्या वडिलांच्या कानार पडटा आनी हे वडील सगळे ते पावलुशीन येतात आनी ताका विचार करतात, आमी आयकलां तूं हांगासर ही खोटी शिकवण शिकयताय आनी आमच्या शिकवणेचेर आड वयताय हे आमी आयकलां म्हणून तो ते विचार करता. फुडें तर आतां कितें करुया? लोक एकठांय जाल्या बगर रावचो ना. तर ही सगळी शिकवण तुजी आयकोन लोक उसामोळ जाला आनी तो लोक एकठांय जाल्या बगर रावचो ना म्हणटा ते. फुडें कित्याक तूं हांगा पावलाय म्हूण तांकां खबर पावतलीच. हो संदेश तेंच्या कानार पडला. तर आमी तुका सांगता तशें तूं कर. तर पावलूक आतां साल्वार करपाक हे लोक सुचयतात तूं कितें करूंक जाय पळय तें. आमचे मोदें आपणा विशीं आंगवण केल्ले चौग दादले हांगा आसात. तर त्या गांवांत आंगवण्यो चालू आसल्यो. जशे परी आमी जायते कडेन पळयतात लोक आंगयतात आनी जी आंगवण फारीक करूंक जाय म्हणून ती मागीर भेटयतात. तर त्या गांवांत एक चाल आसली केंस दिवपाची, केंस तासपाची. आमी पळयता हांगा इंडियेकूय ते तिरुपती म्हणटा थंयसर केंस दिवन येतात जायते लोक हड्डे जावन येतात. तर ते भाशेन तो केंस दिवपाचे आसता. थंय 4 जाण मनीस असतात. तर फुडें ते लोक सांगता ते पावलो कितें करते. तांकां तुजे बरोबर व्हर. तांच्या सांगाता तुजी शुद्धी कर आनी तांणी आपले केंस तासूंक तूं पयशे फारीक कर. तेन्ना तुजे विशीं ताणें आयकलां तें सारकी फोट म्हूण आनी तूंच तुज्या कोरण्यांनी समोर सांबाळटाय म्हूण सगल्यांक कळोवन येतलें. तर आयज तो लोक कितें म्हणटात, जे 4 दादले आहा तांच्या भारी तूं वच, तुजे केंस तास आनी तूं तांचे फारीक कर पयशे आनी लोकांक गमतलें की ती जी सगली चाल ती जी तुवें वापरल्याय ती फोटी म्हणून तूं कोत्ताय तें सारकें न्हू म्हणून तेंच्या फावरान आयको दाखोवपाक हे सगळें करूंक लायता. आनी भाग्यवंत पावलो जिन्सा तरेचे भेस घेता आनी जिन्सा तरेचे कार्य करता. न्हय तेका जाय म्हणून पूण जेजूशीन मनशांक ओडून हाडूंक जाय म्हणून देवाची बरी खबर तांकां पावून सोत कळोंक जाय म्हणून देव तांकां आपलेशीन हाडपाक पावलोचो उपयोग करता. आतां आमी फुडें पळोवया. भाग्यवंत पावलोन जायते तरेचे गूण तेका आसले आनी कशे भाशेन तेणें वेव्हारांत घातले, कित्या पासत घातले आनी कांय कारणांक लागून ताका कितें करचें पडलें. थोडे फावटी भाग्यवंत पावलोक तो मानिनासलो पूण ते मानलेल्या भाशेन ताणें वागणूक दाखयली. पूण ताजो एकूच हेतू आसलो सगल्यांक जेजू क्रिस्ताशीन ओडून हाडूंक आनी जेजू क्रिस्ताचे सोत तांच्या काळजांत रिगोवंक. आतां आमी फुडें पळोवया फिलिपिन्स 3 verse 7 and 8. ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हाका फायद्याच्यो आसल्यो पूण आतां क्रिस्ता पासत त्यो हांवें नुकसाण म्हूण लेखल्यो. उंच मोलाची की ताचे पासत सगळें हांवें सोडून दिलें. सगट शेण म्हूण दवरलें. कसले आशेन? क्रिस्ताक जोडून घेवंक. तर आयज आमी हांगा पळयता भाग्यवंत पावलो सगल्यो चाली रिती पाळटालो आनी जाय ते तो करतालो. पूण जेन्ना ताणें जेजू क्रिस्ताक वळखून घेतलो ताची वळख ताका फावो जाली. ताणें हे सगल्यो कोरण्यो एक शेण म्हूण पाचारले आनी हांगासर थान तो आतां फुडें आमी पळयता भाग्यवंत पावलो ज्यो कोरण्यो पयल्यो करतालो बातिज्म पवित्र स्नान दितालो तें ताणें दिवपाचें बंद केलें. तर आमी पळयता हांगासर जेन्ना आमी पवित्र स्नान दिता ते एक मनीस कार्य करता, कार्या वरवीं. पूण हांगासर जेन्ना जेजू भाग्यवंत पावलो कळलें हें सगळें शेण म्हणून तो आतां हांगासर कार्य आनी करपाचें सांगना पूण कुरपे वयर उलयता आनी हांगासर तुका कार्य करपाची गरज ना. आमी पळयता पयली कोरिंथकाराची चीट 1 हावेसवर 17वे वळेंत. क्रिस्तान म्हाका पवित्र स्नान दिवंक पाठोवंक ना. तर हांगासर भाग्यवंत पावलो बदलता आपले सगळे उलोवप बदलता. तो पयले जायते टॅक्टिक्स यूज करतालो पूण हांगासर तो
सोबे माजर सांगता म्हाका जेजून पवित्र स्नान दिवंक धाडूंक ना पूण शुभ वर्तमान परगटूंक धाडला. शुभ वर्तमान आनी तेंय जाल्यार सुंदर भाशा वापरून न्हय, ना तर क्रिस्ताच्या खुर्साक आनीक अर्थूच आसचो ना. तर तो म्हणटा आपणाक सुंदर भाशा म्हणजे आनीक तितून कसलो मसालो घालपाची गरज ना. आयज आमी कितें करता, कोणाकूय एक बरी खबर दिवंक जाय जाल्यार जेजून सांगला तें आमी सांगूंक जाय. आमकां ऍड करपाची गरज ना, सेपरेट करपाची गरज ना. तर तो स्ट्रेट फॉरवर्ड नीट सांगता तो, म्हाका जेजून पवित्र स्नान दिवंक धाडूंक ना, पूण म्हाका शुभ वर्तमान परगट करूंक धाडला. आनी कसलें शुभ वर्तमान परगट करता? आमकां मेवता पयली कोरिंथकारांची चीट 15वें आविस्वर 1 ती 4 ओळ. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केला त्या शिव वर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास करता. तेंच तुमी मानून घेतला आनी थीर भावार्थान तें तुमी सांबाळटात. ताचेच वरवीं तुमकां तारण मेळटा. कसलो अर्थ दिवन तें हांवें तुमकां परगट केला, तोच अर्थ धरून तें तुमी सांबाळटात न्हू. नाजाल्यार भावार्थ धरून कसलोच फायदो ना तुमकां. तिसरो वड, बरें तर म्हाका परगट केला तशेंच हांवें तुमकां चडान चड म्हत्वाचें परगट केलां तें हें की पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका पासत मेलो. 4 वड, आनी ताका निकिपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. तर हें जावन आसा मोहिमे बरीच शुभ वर्तमान जे भाग्यवंत पावलो प्रचार करता. आनी हे जो कोण प्रचार करता तितून मोल आसता. पयलो तो ते प्रचार करिना जेन्ना तो रायट डिविजनान येता 2 तिमोथी 2:15 वरवीं ही ग्लोरियस गॉस्पल जी आसा ती तो प्रचार करता. तर आयज आमी पळोवया जेन्ना ही ग्लोरियस गॉस्पल हे शुभ वर्तमान मोहिमे बरीत भरलेले शुभ वर्तमान जेन्ना हे आमकां मेवता तर कितें घडटा. एफिशियन्स 1:13 हो संदेश तुज्या कानार पडटकच कितें घडटा तें आमी पळोवया. एफेसकारांची चीट 1 आविस्वर 13वी ओळ. क्रिस्ताच्या एकवटान आतां तुमी भितर सरल्यांत, कित्याक तुमी विदेशांनी स्वताचो संदेश आयकला. सोडवणेचें शुभ वर्तमान भावार्थ धरून मानून घेतला. तुमी आपली मोन दाखोवच्याक देवान तुमचेर शिक्को मारला. भासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें तुमचेर धाडून दिला. तर जेन्ना तूं हे शुभ वर्तमान आयकताय जे मोहिमे बरीत शुभ वर्तमान ह्यो वस्तू तुज्या सवे घडटा. पयली वस्त म्हणल्यार आनेक फावटी वाच, क्रिस्ताच्या एकवटान आतां तुमी भितर सरल्यांत. तूं पयले सद्याक क्रिस्ताच्या भितर एकवटान भितर सरताय. दुसरें, कित्याक तुमी विदेशांनी स्वताचो संदेश आयकला. आमी सगळीं जी विदेशी लोक आहात तेन्ना तो स्वताचो संदेश तुज्या कानार पडटा आनी स्विकार करताय तेन्ना अशें घडटा. सोडवणेचें शुभ वर्तमान भावार्थ धरून मानून घेतला. फुडें, तुमी आपली मोन दाखोवच्याक देवान तुमचेर शिक्को मारला. देव जेन्ना तूं हे शुभ वर्तमान स्विकार करताय देव आपलो शिक्को तुजेर मारता आनी हो शिक्को कोणाच्यान तोडूंक जायना जे मेरेन तुजें रुपांतर जाल्या बगर. फुडें, भासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें तुमचेर धाडून दिला. भासायलोलो पवित्र आत्मो देव आमचेर धाडटा. आनी हेका कितें म्हणटात आमी, कार्य करूंक नाका पूण स्वत मानून तुका फावो जाता तेका म्हणटा ड्राय बॅप्टिजम. जशे परी पयली कोरिंथकारांची चीट 12वो आविस्वर 13वे ओळीन मेवता आमकां. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळीं जावं जुदेव जावं ग्रीक जावं गुलामांव जावं स्वतंत्र मनशां एकगूट जावचे खातीर आमकां एकाच आत्म्या उदेशी पवित्र स्नान दिला. आनी हो एकूच आत्मो आमा समेस्तांच्या काळजांनी भरून देवान आमकां दादोशी केल्यांत. तर आमी कोणूय जावं आयज विदेशी लोक जावं जुदेव जावं कोणूय लोक जावं जरी तर हो संदेश तूं स्विकार करताय आयच्या दिसा ह्या काळान आयच्या काळान
जाल्यार आमकां सगळ्यांक हो पवित्र आत्मो भासायलेलो फावो जाता आनी कोलोशियन्स 1:27 वरवीं आमी जेजू क्रिस्ता भितर वयता 1:27 कोलोशियन्स तो तांकां उक्तो करूंक देवाचो हेतू हो आसलो की ह्या मोहिमे भरीत गुटाचो पोरजोळ सगळ्या विदेशां मदें विस्तारून वेचो आसा म्हूण तांकां कळोवन येवचें. हो गूट म्हळ्यार तुमचे सवे आसा तो क्रिस्त तुमचे मोहिमेचो बोरवांचो. तर हो क्रिस्त जावन आसा आमकां मोहिमेचो बरवासो. आनी हें केन्ना घडटा? जेन्ना तूं 2 तिमोथी 2:15 ही फॉलो करताय, हें मानून घेताय, हें पाळटाय, तर हें जावन आसा 2 तिमोथी 2:15. शीख देवाचें उतर देवाक मानवलोलो मनीस जावंक जाता तितली प्रयत्न कर. आपल्या कामा पासत आपणाक लॉज भोगची पडना सेवा फावो ती पोरी कोत्ता तसली वावरडाचे भाशेन देवाचे स्वताचे उतर सारके दोशी कर. 2 Timothy chapter 2 verses 15 Study to shew thyself approved to God, a workman who needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The English हांगासर KJV तुका कार्य Bible. करूंक नाका, तुवें हांगा फकत सत मानूंक जाय. आनी जेन्ना तूं सत मानताय, कित्याक आमी विदेशी लोक आनी पौल जावन आसा भाग्योत पावलो जावन आसा आमचो शीस. तर आयज आमकां गरज भाग्योत पावलोच्यो 13 चिटी पाडूंक. कित्याक आमकां मातयोचे शिकोर्तमान लुकाचे जुवाचे आनी मार्कूचे ते आमकां पाडूंक गरज ना, पूण आमी पाडूंक जाय भाग्योत पावलोच्यो 13 चिटी. आनी जरी तर तूं भाग्योत पावलोच्यो 13 चिटी पाळटाय जाल्यार तुका एक कार्य आसा हें तूं मानून घेताय जाल्यार. आनी तें कार्य म्हणल्यार पयली कोरिंथकारांची चीट 9 आवेसवर 16वी वळ. 16 शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हळ्यार म्हाका ओडविकेचें कारण न्हय. तें देवान म्हजेर घाल्लो एक कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. आनी जरी तर तूं म्हणटाय आयज हांव जेजू क्रिस्ताचो आत्मो म्हजे भितर आसा आनी तूं जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदो, जाल्यार तुजें कार्य जाता देवाचें उतर परगटप. आनी जरी तर तूं परगटिनाय जाल्यार देव म्हणटा तुजें कोटा, तुजें शिराप. तर आयज आमी जरी तर उतर सारकें दोशी करता जाल्यार हें कार्य म्हाका आनी तुका लागू जाता जाणी जेजू क्रिस्ताक आपणायला पळय तांकां. आनी आयज आमी देवा लागीं मागपाची गरज. कितें मागतले आमी जायते फावटी मागता आमकां संवसारी वस्तू, पूण आयज संवसारी वस्तू मागपाची गरज ना. आमी मागोवंक जाय एफिसकारांची चीट 6 आवेसवर 19 वळी प्रमाणे. Ephesians 6:29 6:19 एफिशियन्स 6:19. म्हजेय पासत मागात, म्हजें तोंड उकडून फावो तसल्या उतरांनी आनी काळजीदारपणान शुभ वर्तमानाचो गूट हांवें परगट करचो म्हूण मागात. तर आयज आमी मागोवंक जाय जेन्ना हांव ह्या संवसारांत जियेताना म्हज्या भावा भयणांक हो सूप संदेश कुरपेन भरलेलें मोहिमे बरीत सूख वर्तमान परगट करूंक म्हजें काळजीदारपण दी म्हणून म्हजें तोंड उकळावें करून हांव दुसऱ्यांक सांगोंक, ती आयकोंक या ना आयकोंक सांगपाचें काम म्हजें. तर आयज आमी हें करूंक चड गरजेचें. आयज आमी जायते फावटी अशें चिंता हांव कित्याक सांगोंक, म्हाजें तें आयकतलें, तें आयकोंक या ना आयकोंक तूं सांग तुजें कार्य सांगपाचें. कित्याक जरी तर तूं सांगोनाय जाल्यार तुजें कोटा म्हणटा देव. उरलेलें देवाचें काम तांचें जिवीत बदोवंक तांकां निटायर हाडूंक. तर आयज जावन आसा हो आयचो संदेश. जरी तर तुमकां मानला जाल्यार तुमी कॉमेंट बॉक्सान आमकां कॉमेंट्स घालचे आनी कितें समजूंक ना जाल्यार प्रश्न घालचे. दुसरे फावट आमी ताचे जबाब दितले. सगळ्यांक तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान दिनवासता.